प्रिंट मिडिया आणि इलेक्ट्रॉनिक मिडिया आयज हे प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाक कारण एकूच आसा की आमच्या कालापूरच्या सांताक्रूजच्या गावात जे भाशेन ग्रामसभा कांडा कोत्ता ते कायच्या काय कोत्ता दादागिरी कोत्ता सगळी आयज 3 ग्रामसभा जाल्यो 2 ग्रामसभा जाल्यो लोकांचो टॅक्साचो इश्यू आसलो टॅक्स लोकांचो वाडयला कसो वाडयला कितें केला प्रॉपर सारकें कांयच करूंक ना 2 ग्रामसभा जेनिफर दे ओलिवेरान सरपंचान 2 फावट ग्रामसभा हे केली पोस्टपोन केली म्हणजे लोक येयलो डिस्कशन करपाक टॅक्साच्या वयल्यान करूंक ना आतां तिसरी ग्रामसभा जाल्या पळय ती आतां ती येवंक ना कित्याक ती आन्सरेबल आसली तेणी कितें केलें चार्ज दिली डेप्युटी सरपंचाक संदीपाक चार्ज दिली आनी संदीपान कंडक्ट केली ही जी फाटली ग्रामसभा आणि ते ग्रामसभान 2 आसली एप्लिकेशनां ग्रामसभाक जायती आसली पण 2 आमची एप्लिकेशनां रेजोल्युशनां तेणी घेवंक ना एक म्हणल्यार म्हाजें घेवंक ना की हांवें मागलेले पंचायत जी पंचायत आमचे घर बांदपाक पंचायत घर बांदपाक तुवें कितें स्टेप घेतला आनी कितें खूंय पावला तें आमी मागलेले आनी दुसरे एल्सा फेर्नांडीसान घाल्लेले टॅक्साच्या वयल्यान लोकांचे प्रॉब्लेम टॅक्साचे आसले पूण हे ग्रामसभा ते एली फेर्नांडीसाचे रेजोल्युशन हाडले आनी आख्खी ग्रामसभा बंद उडयली हे भाशेन आमच्या कालापूरच्या गांवांत जाता आनी कालापूरच्या गांवांत पळय इलिगल एक्टिविटी चालू आहा मडक्याची टेबलां ओपन आसा आनी आख्खे जे फ्रूट वेंडर्स आनी फिश आहा ते विकता पळय ते ओपन कालाफ्रा रस्त्याचेर हे विकता आनी पंचायतीचो पंच मेंबराचो घोव एकलो आहा पळय तो सगळ्यांचे आपते घेता हे फ्रूट वेंडर्स आनी नुस्तें विकता पळय तेंचे म्हणजे पंचायतीचे कांयच्या काय झालेलें आहा कालाफ्रा सो हेच्या बद्दल आमकां आयज म्हाका चड खुशी भरली आमचो एडवोकेट सुरेश पालकार आमकां तेका वायट दिसलें कितें घडटा पळय तें कालाफ्रा सो तेणें आमचे हेजेर रीट पेटिशन फायल करून आनी तेणें ग्रामसभाचेर स्टे हाडली आनी आयज तो आमच्या मदें डिस्कशन करपाक तुमकां सगळें सांगपाक कशे भाशेन जालें पळय तें आनी आमचे बाय एल्सा फेर्नांडीस आहा आनी आमचो एक्स सरपंच प्रसाद नाईक बाबी आनी आमचो एक्टिविटीज नाजारियो डिसोजा आहा सो मागता एल्सा बाय तांय तूं 2 कितें उतरां उलयता जाल्यार उलय I think we'll give opportunity to Dr. to first project the whole issue and then whatever little things to be filled up is there that I will fill up. Dr. तुम्ही पयल्या तुमकां खबर आसतली की सांताक्रूज एक 2-3 वर्सां ग्रामसभा जाली ना सो म्हाका खूब तरी मातशें वायट दिसलें कित्याक बिकॉज आय ऑल्सो बिलीव इन डेमोक्रेसी हांवूय एज अ जिल्हा मेंबर हांवें खूब इश्यू पंचायती आनी जिल्हा पंचायत इश्यू घेतलेले सो आनी ग्रामसभा तुम्ही जाणा ग्रामसभा इज अ इनफॅक्ट ग्रामसभा जी जाता ती लोकांची लोक एकठांय जावन आपल्या गांवांत कितें बरें जाय हेचेर डिसायड करता आणि ग्रामसभा जायना जाल्यार इट इज अ इनफॅक्ट मॉकरी ऑफ आय टेल यू पंचायत राज आमचे जे 73rd अमेंडमेंट आयले तातूंत सपोज ग्रामसभा जायना जाल्यार म्हाका दिसता पंचायती आनी व्हडलेशे लोकांक जे पावर उरना सो 2-3 ग्रामसभा अशी करून सांताक्रूज हे जाले ते आमचे कॅन्सल जाले म्हणटा ते थोडे म्हणटा रिकॉर्ड पळोवंक गेल्यार ती ग्रामसभा कन्क्लूड जाली म्हणटा सो हे आनी खरें म्हटल्यार ग्रामसभा तशी जावंक जाय आसली तशी जावंक ना सो ताका लागून जेन्ना एल्साबाई म्हाका मेळ्ळें आनी दोन अशें जालें वॉट वी कॅन डू इट हांवें म्हणलें देर आर रेमेडीज जशें कितें रॉंग जाता तश्यो रेमेडी आसताच सो मागीर हांवें ताका सांगलें म्हाका डॉक्युमेंट्स हाडून दिले आनी डॉक्युमेंट्स ताणें म्हाका हाडून दिले आनी डॉक्युमेंट व्हेरीफाय केले तेन्ना पळोवंक गेल्यार की सी ग्रामसभा म्हणजे कितें आसता देर आर अंडर सेक्शन 6 ग्रामसभेचे प्रपोजल्स आसता आनी अंडर रूल 1996 पंचायत जे एक्टा प्रमाणे देर आर सम रिस्ट्रिक्शन खंयचे प्रपोजल येवंक शकना पळय खंयचे प्रपोजल फॉर एक्झाम्पल इफ एनी प्रपोजल विच इज अगेन्स्ट द विलेज और अगेन्स्ट द इंटरेस्ट ऑफ द पब्लिक सो सरपंच हॅव चेअरपर्सन हॅव पॉवर टू नॉट टू टेक दिस इश्यूज आनी एल्साबाईन जे इश्यू मांडलेले आमचे मार्याना जे इश्यू मांडलेले नाजाल्यार म्हाका दिसता प्रसादान मांडलेले आनी खूब जाणांनी म्हाका नाजाल्यार इश्यू मांडलेले सो देर वर genuine issues or agenda genuine असलो फॉर एक्झाम्पल एल्साबाईन जो इश्यू मांडलेलो इवन आय हॅड गिवन द ओपिनियन की फॉर एक्झाम्पल टॅक्सेशन कालाफ्रान आतां हांव रावता कालाफ्रान सो टॅक्स जे वाडयले आनी जेन्ना तूं टॅक्स वाडयता फ्रेश जेन्ना टॅक्स लायता नाजाल्यार ती इन्क्रीज करता
enhancement of. That has to be discussed in the Gram Sabha, and Gram Sabha has power to enhance the tax or levy the tax. So it is first the Gram Sabha has to decide. हे प्रोसीड करूंक ना आनी ताका लागून एक्सरसाइज भायर म्हाका दिसता ते तो एक पॉयंट आसलो तसो एजेंडाचेर आनी जो एजेंडा तो पॉयंट आसलो आनीक एंड दॅट इज लिगली तो पॉयंट घेवंक जाय आसलो बिकॉज ग्राम सभा हॅज टू डिसायड आयचे सांताक्रुजान जे टॅक्स वाडलेले आसा विदाउट कन्सल्टिंग द पब्लीक सो आनी ताका लागून म्हाका दिसलें कितें वी वील चॅलेंज दॅट म्हणजे तांच्यान ते टॅक्स वाडयला ताच चॅलेंज करचे पडले सो फर्स्ट दॅट इज द रिजन दे शी मूड एन एप्लिकेशन टू द ग्राम सभा की ते कन्सिडर करचे म्हणून आनी हो आयला तेन्ना एल्सन जेन्ना तो हे पॉयंट गेलो सबसिक्वेंटली इमिजिएटली एल्सन घातले मातसो 14थाचेर एट 11 o'clock ताणें आपलो हे घातलो एजेंडा घातलो आनी 14 नोव्हेंबर कितें ग्रामसभा आसली 17 नोव्हेंबर आनी इमिजिएटली एल्सन घातले उपरांत ताच्या फाटल्यान एक एलियस डायस म्हणून हाणें आपलो एजेंडा घातलो आनी तेजे सोल एजेंडा कितें की एल्साचो जो प्रपोजल आसा तो टॅक्सच्या बाबतींत ना आनी खंयचे एल्साचे प्रपोजल जाले आनी मारियानान जे प्रपोजल घातले ते ग्रामसभाक घेवप ना आनी सांगपाक वयतली म्हाका वायट हें दिसता हो डेप्युटी सरपंच पंचायतीचो जो चेअरपर्सन थंयसर जशें मारियानान सांगलो तसो सरपंच एबसेंट आसलो म्हणून डेप्युटी चेअरपर्सन डेप्युटी सरपंचान चेअर केले आनी तातूंत 5 मेंबरी आसलो हो प्रपोजल एलियसाचो हाचो प्रपोजल येवच्या पयलीं तो प्रपोजल घेता ग्रामसभाक आनी तातूंत रेजोल्युशन म्हणटा की लोकांक विचारता एल्साचे प्रपोजल घेवचे काय ना घेवचे रिजन कितें रिजन कितें की एल्साचे प्रपोजल घेवप ना कित्याक लागून फाटली मिटींग इतली म्हाका दिसता कितें तरी इश्यू जाल्लो कोण तरी ग्रामसभा डिस्टर्ब करूंक लागलो एल्सान कितें म्हणलें लेट अस नॉट क्रिमिनलायज द ग्रामसभा अशें कितें एल्सान सांगलें पूण इट इज नॉट एल्सान हांवें तो व्हिडिओ पळयलो एल्सान कोणाक क्रिमिनल म्हणूंक ना ताणें म्हटलें जे ग्रामसभेन जे कितें डिस्ट्रप्शन जाता तशें जावप ना लेट अस नॉट क्रिमिनल ग्रामसभा इतलेंच म्हटलें इट डज नॉट से दॅट यू आर क्रिमिनल ना तूं क्रिमिनल अशें म्हणूंक ना आमची ग्रामसभा बरे भशेन चलोवनी हें तेजें इंटेंशन आसलें आनी तो म्हणटा कितें की एल्सान लोकांक खंय ग्रामसभेक खंय क्रिमिनल्स म्हटले म्हणून थंयसर एपोलॉजी मागची आतां एपोलॉजी मागची इवन दो ते खरें लेगून जाल्लें जाल्यार बिकॉज दीस एजेंडा जो एलियस डायसान जो मूव केलो की एल्सान एपोलॉजी मागची म्हणजे एका ग्रामसभा क्रिमिनल म्हणजे ग्रामसभा मेंबरांक क्रिमिनल म्हटलें म्हणून दॅट इज सरपंच हॅज टू ऑर सेक्रेटरी आनी सरपंच बसून तो डिस्कस करूंक जातलो पयलीं बाबा असले आमी प्रपोजल घेवंक शकता काय ना शकता म्हणून दिस कॅनॉट बी पार्ट ऑफ द ग्रामसभा असले एजेंडा तूं कोणाक सांगता तूं एपोलॉजी माग जाल्यार ग्रामसभा चालू जातली दिस इज टोटली रॉंग आनी दीस रेजोल्युशन इज पास आनी मागीर कितें केलें इंट्रस्टिंगली थोडे पंच मेंबर आसता एक पंच मेंबर थंयसर आसा म्हाका ते रिकॉर्ड्सान मेवले की एल्सन ब्रागंजा हो पंच मेंबर हे रेजोल्युशन सपोर्ट करता आय हॅव टू डॉक्युमेंट हियर हो पंच मेंबर हो रेजोल्युशन सपोर्ट करता की ओय तेणी सॉरी म्हणून जाल्यार ग्रामसभा फुडें वचची म्हणजे कितें वॉट इज दीस टायप्स ऑफ ग्रामसभा तुमी रेजोल्युशन म्हणटा आनी रेजोल्युशन 3/5 ग्राम चेअरपर्सन ते रेजोल्युशन पास करता की एल्सान सॉरी मागची म्हणून असली एजेंडा अरे ग्रामसभा एजेंडा आसचें कितें हे पयलें तुमी सांगपा म्हणल्यार हेका म्हाका सांग पंच मेंबरांक नाजाल्यार जे कोण ओपोज करता तांकां म्हाका खंय तरी तांकां हें जाय म्हणजे कशें ग्रामसभा आसचें आनी एजेंडा कितें आसचें पळय तें सो हो पंच मेंबर एल्सन ब्रागांजा रेजोल्युशन मूव करता की हे जे पॉयंट घेवची न्यू म्हणून अनलेस ही एपोलॉजायज सो ताका लागून हांवें चिंतलें कितें वॉट इज द अशें आनी म्हाका दिसलें असलें आनी हे रेजोल्युशन सी वॉट ही सेज चेअरपर्सन की एल्सा जो पर्यंत हे घेवची ना एपोलायज करचे ना मारियन एपोलायज करचे ना तो पर्यंत ग्रामसभा म्हणजे ग्रामसभा फुडें व्हरप ना आनी ग्रामसभा कंक्लूड जाता अशें तो डिसिजन घेता सी ग्रामसभा आसता ती केन्नाच कंक्लूड जायना अनलेस द एजेंडा इज ओवर एट द मोस्ट इट हॅज टू बी पोस्टपोन्ड सो द एजेंडा कंप्लीट जावन ग्रामसभा पोस्टपोन जावपाक जाय तरी पोस्टपोनूय करूं ना ताणें ग्रामसभा इज ओवर म्हटलें पण आतां आमचो चेअरपर्सन सो दिस वॉज इन टोटल इन वायलेशन ऑफ लॉ म्हणून आनी तुमी जाणा आसतले नाव आफ्टर बाय वे ऑफ 73rd amendment see every gram member have a right given under the constitution that is called we call it freedom of speech and expression and every gram member have a liberty to express his opinion
only thing that opinion or the agenda should be fair and within the provision of law. So एल्सान जे कितें म्हणलेलें within the provision of law. So ताका लागून दिसलें कितें म्हाकाय दिसलें I felt very sorry ते असले रेजोल्यूशन पास केले म्हणून which is totally illegal. म्हणून हांवें कितें केलें सर let's challenge it. आतां आमचो म्हजो मुद्दो एकूच चॅलेंज करपाचो की such types of resolution should not म्हणजे असले रेजोल्यूशन पंचायती खंयचेच नॉट ओन्ली सांताक्रूज पंचायत बट any of the panchayat आमची गोंयची खंयचेच गोंयच्या पंचायतीन असले रेजोल्यूशन मांडचे न्हू prohibiting somebody from putting some issues or not discussing the issues or the agendas which are in the public interest. नाजाल्यार जातलें कितें सदांच कोणी येतलो आनी जे सपोज म्हजो टर्न येतलो म्हजो इश्यू आसा कोणी येतलो आनी फाटल्यान एप्लिकेशन घालता की हेजे इश्यू घेवप ना म्हणून आनी 4% घालता ऑर्डर दितलो हेजे इश्यू घेवप ना म्हणून सो ग्रामसभा तेच खबर. सो वी नो दॅट आमी गोंयांत आतां कितले झगडटा देर आर सो मेनी इश्यूज जावं ते लँड काउंटेशन जावं आनी कसले जावं इलिगल कन्स्ट्रक्शन जावं आमची इतले इश्यू आसा आनी असले तर त्या पयलींच तर म्हणून जे एल्सान म्हटलें आतां इश्यू आसले तसले इश्यू जाय आनी तो सरपंच तो पयलीं डिसायड करीत की एका इश्यू हे इश्यू घेवंक उपकारना म्हणून रेजोल्यूशन इलिगल पास करप म्हाजें इंटेंशन इतलेंच आसलें की असले रेजोल्यूशन आमी चॅलेंज करचें म्हणून आनी अकॉर्डिंगली हांवें तांकां एडवायस केलें सर इन ऑर्डर टू प्रिव्हेंट फर्दर म्हणजे फुडें अशें जावंक उपकारना म्हणून की ग्रामसभा बरे भशेन चलची आनी फुडें वचून जावंक उपकारना म्हणून असली इलिगल रेजोल्यूशन पास करची म्हणून आय हॅव चॅलेंज दॅट रेजोल्यूशन. Yesterday, I have filed, day before yesterday, I filed a petition before the, I have challenged under section 6, because director had power to, suppose if any person aggrieved by the decision of the Gram Sabha, he can challenge it to the director of Panchayat. So day before yesterday, I filed a petition. Yesterday, I argued, only what I wanted, the relief immediately to stay this resolution. So yesterday I argued and the director of Panchayat have confirmed that she will stay this resolution. So yesterday we got the relief. म्हणजे इंटेंशन इतलेंच आसलें की हें तो रेजोल्यूशन आयज स्टॉप जालें असलें म्हणजे इलिगल रेजोल्यूशन जाल्यार फुडें आतां कितें जातलें हांवें yesterday arguing I pointed to the director पंचायत की हें तो because why I am asking because if this resolution continues आतां जानेवारी तुमी जाणा आसता परतून ग्रामसभा येतले सो परतून असले तर कोणूय जे सोशियल कॉजाक लागून विलेजाक लागून जे पॉयंट्स म्हणटा फॉर एग्जांपल इनक्रीज ऑफ हावस टॅक्स वीच says put it. Again, कोणी तर पॉइंट असलो immediately ते येतले आनी घालता की हे पॉइंट घेवप ना म्हणून. So in order to bar these types of resolution, I have challenged this. I got a stay also from Director of Panchayat. So only to convey the message to the public, don't propose the wrong agenda which is against the principle of law, which is against the public interest. आणि जो कोण बरे तो गांवाक लागून कोण इश्यू मांडटा फॉर एग्जांपल द सेम इश्यू इन सांताक्रूज आय टेल यू वन थिंग सेम इश्यू इन सांताक्रूज the day the increase of house tax I said it is a increase of house tax is illegal for certain reason I have justified also reasoning dille for example first of all पासून ग्रामसभा thereafter there are procedures 30 days period हे ते सगळे दिवचे पडटा and assessment when you are doing the assessment that assessment was not done it was the way they are asking now for example the person who is coming to the village panchayat ताका ते सांगता की तुझे प्रॉपर्टी डॉक्युमेंट घेवन यो तुझी एरिया कितली सांग तुझी प्रॉपर्टी डॉक्युमेंट घेवन यो सो तूं जाणा आसता तर गोंयांत आमचे सगळ्यात पयलें शेल्डीड आसता अशें आसना जे घेवन शेल्डीड जो अंडर रायट ट्रान्सफर प्रॉपर्टी एक्झिक्यूट त्याचे जे आमचे कायदे ना त्या पयलीं जी घरां आसात ज्यो एनसीसी घरांत जी आसा आमचे कडेन मुणकास आसा आनी कोण आसात सो तांचे कडेन शेल्डीड खंयचे आसतले सो दे आर आस्क्ड टू ब्रिंग अ डॉक्युमेंट्स टायटल डॉक्युमेंट सो दिस इज टोटली रॉंग आय सेड आनी आय मायसेल्फ म्हज्याच घराचो to show the public म्हणजे अशें ताका दाखोवपाक आय मायसेल्फ हॅज नॉट पेड दॅट हावस टॅक्स जे हांवें मुद्दम धरलें टू आय एम एक्सपेक्टिंग द नोटीस वील कम टू मी टू पे दॅट टायम आय विल टेल देम आय एम नॉट पेइंग इट बिकॉज ऑफ सो रिझन सो दिस इज अ व्हेरी जेन्युइन ग्राउंड वीच एल्सा हॅज रेज इट सो आनी म्हाका ते फुडें आनी कशें फुडले ग्रामसभा कशें जावंक उपकारना म्हणून ताचेर हांवें त्या रेजोल्युशनाचेर स्टे हाडल्यात आनी नाव पंचायत वील बी नोटिफायड एस्टेट म्हाका 2 दिसांनी म्हाका सर्टिफायड कॉपी मेळटली स्टेची ऑर्डर बट द ओनली इंटेंशन म्हजें इतलेंच आसा की खंयचेय ग्रामसभाक जे कोण सोशियल इश्यू म्हणटात सोशियल इकॉनॉमिक इश्यू म्हणटा जे इन द पब्लीक इन द लार्जर पब्लीक ऑफ द विलेजीस इंट्रस्ट म्हाका त्यांनी प्लीज असले इश्यू म्हणून जे बरी रेजोल्युशन आसतात गांवांत ती स्टॉप जावपाक जाय आनी हे इश्यू आय ऑल्सो लायक अपील विलेज पंचायत सांताक्रूज बॉडी जी आसा पळय तांकां प्लीज डोंट एनकरेज सच टायप्स ऑफ एलिमेंट्स पर्टिक्युलरली म्हाका दिसता एल्सन ब्रागांदर being a elected member taka म्हाका दिसना who advised him to move this proposal because you know that
under the Panchayat Raj Act, there is called a remis, and this remis is also for misconduct and misuse of power. We don't want to go against them, but only thing we want the panchayat should function properly, but it should function properly, but not against the villages. याकाचला इतलेच म्हणजे इंटेन्शन इतलेच असलं की such types of things should prevent and ग्रामसभा should variedly बुरे वचन ग्रामसभा जावची. याकाच लागून हांवें रेजोल्यूशन चॅलेंज केलें. I have already got a stay, and now it's not late. I always believe in rule of fair hearing. हांवें चेअरपर्सनाक पार्टी केल्या, सांताक्रूज ग्रामसभेचे सरपंचाक सेक्रेटरी पार्टी केल्या. The person who has filed that object this thing agenda, Elias Dias, ताकाय पार्टी केल्या, आणि पर्सन who has proposed, that is पंच मेंबर एल्सन ब्रगांचा, ताकाय पार्टी केल्या. आता एका पार्टी करपाची इतलोच माझा हेतू असा की I want to know what is their say on this issue. Once their party, they will be notified. They will also receive the court notice from the court. So I want to know how they are going to justify their resolution. So that is the reason I made them party. So I appeal आमच्या सांताक्रूज लोकांक तशें all over Goa, please don't entertain such frivolous resolution in order to prevent somebody who is doing some good job in the public interest. Thank you. ग्रामसभा कॅन्सल आणि त्याची तारीख जरा सांगा. Last was the Gram Sabha 17 November. Prior to that, last two Gram Sabha, consecutive Gram Sabha. Last consecutive two Gram Last two Sabha. consecutive Gram Sabha. ओके. हेच्या फाटल्यान 2 ग्रामसभा त्यांनी तोच करून त्यांनी हे केल्या. हाऊस टॅक्साक आणि इन्क्रीज ऑफ ट्रान्सफर ऑफ फीज फॉर द फ्लॅट 25,000 केल्या. गोंयांत हुंयचूच ना 25,000 फी रेज केल्या. तेजेर चॅलेंज जाले आमचे. दुसरा एक अजून विषय असा की युनोसेवा तुमचं एक पंच डेप्युटी आता एक्स डेप्युटी युनोसेवा फॉर त्यांनी जे भ्रष्टाचाराच्या विरोधात ते सांगितले की करप्शन झाला म्हणून ह्याच्यात गार्बेज. I have read it today. Also, I have seen on one of the channel also that he has filed a complaint. In fact, तुम्ही जाणा असतले, in fact, the MRF asa, it is also within where I stay. It is very close proximity within म्हणजे लागीच पडटा ती म्हाका. So ताणे कॉन्ट्रॅक्टराचे ते रिलेटेड इम्पॉर्टंट कॉन्ट्रॅक्टराचे आपले ते आहे also. We also request. We also see. I'll tell you. We also want the help of the police. The police should really thoroughly investigate. I'll tell you. You are the secretary. सांगून तू सांगतो. See, if you see secretary in Goa, many secretaries of the panchayats, they are not working accordingly. I'll tell you, for example, here only, what they are doing it. Kindly see the resolution. आम्ही जेन्ना resolution मागून चॅलेंज करपाक सेक्रेटरी रेजोल्यूशन दिलें एकदम बरें सांताक्रूज सेक्रेटरी हाचेर पंचायतीचें नांव ना, सेक्रेटरीचें डेजिग्नेशन ना, खंयसरूच पळय तुमी हें रेजोल्यूशन ताणें म्हाका दिलें. इट शूड बी विलेज पंचायत नांव ना हांगासर. सेक्रेटरी जेन्ना सायन मारता सर्टिफायड कॉपी म्हणून स्टॅम्प मारले, नो डेजिग्नेशन एंड सिग्नेचर. The secretary खंय तरी ट्रेनिंग जाय. This is not the only case. I'll give you one more case. हे आमचे सांताक्रूज चलता and we are not going to keep quiet. हांव तुका तें सांगता, तुवें विचारलें म्हणून सांगता, because I didn't want to talk about secretary because that is separate administration पडटा तें. But I'll tell you, असलें आमी आतां धारेर धरतले. And this is not the first case. Secretary cannot issue the certified copy like this. हे पळय, certified copy signed, no designation. Under the Panchayat Raj, his secretary, he should say that this is a certified copy of there should be stamp of the at least the stamp of the village panchayat. That is also not there. एक झाले. खूप secretary. In fact, we are going to take this. We are going to really act against them. We are going to file the petitions to take necessary actions against it. I'll tell you one more example. This is as far as Santacruz is concerned. They can see the resolution which they have given without any authority. Without, there is no stamp, there is no seal, nothing. Second, I'll give you. Many secretaries, in fact, I'm warning them today. Many secretaries. See, when you ask any information under RTI, they refuse it. म्हाका जालें तारीगांव, म्हणजे माझा एक क्लायंट आहे, तारीगांव जालें. ताणें आपले प्रॉपर्टीन कोण तरी इल्लिगली ग्रॅब केलं त्याची प्रॉपर्टी. आय एम युजिंग दॅट वर्ड, ग्रॅब केला.
आणि तातूंत कोण एकलो बिल्डर बांदता पार्ट ऑफ दॅट आणि तातूंत त्याचे घर आसा आणि तो त्याचे घर डेमोलिश करू शकता एक पार्टी आणि ती पार्टी काडटाना हाय एडवायसींग आसता डॉक्युमेंट आरटीआय त्यो आरटीआय घालता secretary refused the RTI information to give the information saying that it is a personal. I don't know if file जी पब्लिक आहे जी पब्लिक इथून डोमेन येता म्हणजे पंचायतांची बॉडी वचून पास करता आणि ती कशी प्रायव्हेट जाता इट इज प्रायव्हेट इन्फॉर्मेशन when somebody is asking the permission to construct a building that means we have no right to ask that information. Secretary of the village panchayat Taligaon refused the information. Then I challenged video direct him to give the information within 7 days. I video direct him to give the information within 7 days. आज म्हाका महिना जालो secretary information दिना and what he says I have to put in the body meeting. म्हाका इतली ताका सांगपा इतले कितें म्हणून सजमना तू सांग parties ask the information under RTI Right to Information Act. It has nothing to do with the Panchayat Raj Act. When you are acting as a public PIO, you are acting powers given under the Right to Information Act, not under Panchayat Raj Act. So and therefore, for example, when you are issuing the birth and death certificate, those are governed under the provisions of Registration of Births and Deaths Act. Correct? It's not under Panchayat Raj Act. So when you issue the birth and certificate act, you are not the secretary, you are the registrar of birth and death. And where you are issuing the information under the Right to Information Act, you are the public information officer under Panchayat Raj, not under Panchayat Raj, but under the Right to Information Act. So तो आता कितें म्हणटा ती जस्टिफिकेशन की आपणाक खंय तें तुका जी व्हिडिओन ऑर्डर दिल्या इन्फॉर्मेशन दी ते आपल्याक खंय बॉडी मिटींग घालून ते अप्रुवल घेवंक जाय म्हाका आतां रियली आय एम वेटिंग फॉर द अप्रुवल ऑफ द विलेज पंचायत डिसिजन घेता पळय थंय कित्याक विलेज पंचायत बॉडी हॅव नो रोल एज फार एज रायट टू इन्फॉर्मेशन कन्सर्न बिकॉज दॅट इज कमिंग ओनली हू इज रिस्पॉन्सिबल इज द PIO दॅट इज द सेक्रेटरी सो ताका लागून इनफॅक्ट आय एम वेटिंग फॉर द रेजोल्युशन ऑफ द विलेज पंचायत ऑफ सांताक्रूज तालिगांव and not only that I am going to sue this secretary as well as I am going to file a necessary discipline proceeding everything because हे secretary चड जाल्ले आसा secretary. This is not only one, you must have seen आता आमची सांताक्रूज सेक्रेटरी अशी जायते जाल्ले आता तालिगांव एक्झाम्पल तुमी फाटल्याच्यान तुमी हांगाय पयले आसतले खंय आमचे भुतानीचे प्रोजेक्ट सांकवाळ एवरीवेअर द सेक्रेटरीज आर प्लेइंग dirty game handling. Use this word dirty. Why? Now in this Taligaon you see that he cannot refuse the information saying I have to put it in the body. Where is the panchayat? Panchayat body comes into play under this thing, Panchayat Raj Act. And there is an order from the appellate court. If you refuse, no problem. When I go in the appeal, I got the order. And still you are not giving. Now the 1 month it passed. Yes, I am bringing to a notice because only you asked me about the secretaries. I did not want to touch that, but this is going beyond limits. So therefore, we have to act against the secretaries also. This is the taxative they always get the problem. What is the solution for it? That आदले सरपंच किंवा पास केले बॉडी बिल्डिंग आणि त्याला लागून इम्प्लिमेंट केलं तर ते किती सोल्युशन आहे? See, in fact, Pachir, I have studied it. I have taken the resolution. First of all, the process adopted was not correct. Secondly, I don't think there was Gram Sabha resolution in that also. So everything. In fact, I had advised those who had come to me. Advised them. One is that only Gram Sabha can revert that decision again. Correct. The Gram Sabha have power to revert that decision again and bring it on. One thing, which Elsa I think tried it her best, but she was prevented. I told you. Or second is we can even go to the court. We can in fact 100% get it. 100% I'm telling you, it will get cost 100%. But only thing some people have to come. Only thing we don't also want differences with the village body. Best solution I think they have to move the resolution in the village panchayat, Gram Sabha, and get it resolved. Yeah, I think just to add my few words, Gram Sabhas are place for people to talk
And when we have this term that we love to say, no, vocal for local. ते वोकल तो वॉइस आहा पळय तो लोकांचो, गांवच्या लोकांचो, साद्या लोकांचो, भुरग्यांचो, युथांचो, बायलांचो, जाणट्यांचो तो वॉइस ग्राम सभेन येता. आणि ग्राम सभा म्हणजे आमच्या डेमोक्रेसीचो आत्मो कसो. तो वॉइसूच तर थंय दाबून मारपाची षडयंत्र जाता. ग्राम सभेच्या मळाचेर तर लोकांच्या, साध्या लोकांचो वॉइस दाबपाचे हे षडयंत्र तर जाता, जाल्यार डेमोक्रेसी खंय उरली. जे संविधान आमकां ती पावराची खुर्ची दिता, सरपंच म्हणून, पंच म्हणून, त्या पंचांनी आणि त्या सरपंचांनी साधे आपले चड शिक्षण नाका हाका. एक्चुअली इग्नोरन्स ऑफ लॉ इज नेवर एन एक्सक्यूज. म्हाका चड शिक्षणूय नाका, हाका फक्त एक मनीसपण जाय, एक काळीज जाय की ह्या मळाचेर तर कोणीय येवन आपली बाजू मांडपाक सोदता. ती बाजू मांडपाचें षडयंत्र करून जे प्रपोजल अपॉलॉजी मागपाचें आसा, जे कायद्या खाल बसत ना, पंचायत राज एक्टान ते बसत ना, तें प्रपोजल तूं पयलीं घेता. आणि जे प्रपोजल लोकांक, सगळ्या लोकांक टॅक्साचे प्रपोजल जे एकल्या गांवच्या लोकांक, गांवच्या घराक फरक करता, ते प्रपोजल तूं मागीर दवरता. म्हणजे हे षडयंत्रच जालें. म्हणजे जे प्रपोजल अपॉलॉजी मागपाचें, जे बसत ना कायद्यान, तें घेवप आणि मागीर ग्रामसभा ओव्हर म्हणप. अडजन म्हणप न्ही की बोळ जालो ग्रामसभा ओव्हर. म्हणजे लोकांक, आख्ख्या गांवच्या लोकांक जे फरक करता ते काढून सायडीक दवरप आणि आपलो स्वताचो अजेंडा, जो बॉक्सिंग रिंगाचो रिंग मास्टर चलयता पळय तसो जे अजेंडा आसा पळय तें करूंक दिवप. म्हणजे डेमोक्रेसी खंय उरली. हांव म्हणटा तुमी सादे कायदो नकळो जाल्यार कायदो शिकोवपाचे आमच्या राज्यान असो हें आसा, ऑथॉरिटीज आसा, एजन्सीज आसा, जीपाड आसा. कायदो नकळो जाल्यार कायदो शिका, पूण अशें षडयंत्र करूं नाका. लोकांचें कितें आसा पळय तें आयकून घेया. कितें डिसिजन घेवपाचें पळय तें फुडली गजाल. तुमी उलोवपाकूच तर दिना जाल्यार ग्रामसभा कशी चलतली. Gram Sabha is conducted by the local elected body. The local elected body is state. As for the Samvidhan, local elected body is the state. The state conducts the Gram Sabha. If the state is unable to conduct the Gram Sabha in a fair voice, in a fair manner, to allow all voices, that means we are failing desperately somewhere. म्हाका दिसना आमचे पूर्वज आसा पळय ताणी आपले रक्त जे व्हारयलें आमकां इंडिपेंडन्स दिवपाक, स्वातंत्र्य दिवपाक, ते ह्या खातीर तर न्हयच आसतलें की ग्राम सभेन आमचो वॉइस दाबून मारा म्हणून. ह्या खातीर तर नाच आसतलें. सो कितें तरी मातशें चिंता, एक काळीजूय दवरा आनी एक मनूय दवरा, एक वाचपूय दवरा. आनी हें मातशें जे सांताक्रूज ग्राम सभेन आनी आमी हे बाकीच्याय ग्राम सभेनी पळयता म्हणून दोतोर फुडें सरलो आनी हो इश्यू तशें पळोवंक गेल्यार पंचायतीचे इश्यू हायकोर्टा मेरेन तर म्हाका दिसता खऱ्यांनीच पावूंक ना, कित्याक इट इज द लिस्ट प्रायोरिटी फॉर एवरीबडी. पूण ग्राम सभेन येवन बाजू मांडपाचेय तर आमकां बंद करता जाल्यार मागीर कशें चलोवप हें फुडें, हेजेर मातशें लोकांनी आपलोय विचार करचो. सांताक्रुजाच्याय लोकांक मागता तुमीय विचार करा. गरजे भायरच्या लोकांक तर खुर्च्यो दिल्यो जाल्यार हें राज्य अशेंच चलपाचें आनी हेका आनीक कांय पर्याय ना. नाजाल्यार लोकांनी समजुपाचें हेज्या फुडें कितें करूंक जाय पळय तें. आमी आमचें पावल मारलां, कायद्याचेंय पावल मारलां, दोतोराक घेवन ग्रामसभेन वचपाचें आमच्या जिवाक धोको आसा. हे धोको घेवन आमी हें पावल मारलां. सो आता फुडें तुमी ठरया. आमकां ही ग्रामसभा फुडें चलोवपाची आसा आनी ताकाच लागून आमी स्टेप घेतल्या. आतां तुमी जाणा आसतले आमच्या सांताक्रुजान खूब शिकलेले आसा.
सो आय हॅव ऑल्सो आस्क मेनी ऑफ देम बाबा तुम्ही ग्रामसेवक कित्याक येना सो ते म्हणटा कितें ग्रामसेवक आमी येना कित्याक अशें इश्यू जाता ग्रामसेवक जायना सो येवन कांय फायदो ना सो आय स्पोकन मेनी ऑफ देम आनी आमी आतां हे स्टेप घेतल्या हांव एश्युरन्स दिता की फुडली ग्रामसभा जावचे पयलीं सगळे जाग्यार उरतले म्हणजेच जे कितें फॉर एग्जाम्पल थंयसर जे कायद्यान कितें जावपाक जाय फॉर एग्जाम्पल पुलीस फोर्स एजंडा कसो आसा कितें आसता गव्हर्मेंट ऑब्जर्वर फॉर एग्जाम्पल थंयसर व्हिडिओचो ऑब्जर्वर आसता तो कसलो ऑब्जर्वर आसचो खंय आसचो सो नांव तुमी जाणा आसता व्हिडिओचो ऑब्जर्वर खंय नांवांक येता एक्चुअली नांवांक न्हय हेज टू ऑब्जर्व द ग्रामसभा वीच इनफॅक्ट इन द ग्रामसभा आतां नॉर्मली ते कांयच प्ले करिना ऑब्जर्वर सो नेक्स्ट टायम आमच्या सांताक्रुजान सगळे इट विल बी place everything will be placed in the right manner so that Gram Sabha will be, I assure you 100% Gram Sabha will be there as the general Gram Sabha असतली next Gram Sabha माझे रिक्वेस्ट आहे सांताक्रुजचे की लोकांक Gram Sabha येवचे ही Gram Sabha फुडली जी जाणारी जी Gram Sabha तेन्ना केन्ना Gram Sabha जातली ती एडजस्ट जावचो ना बट इट विल स्मूथली ती Gram Sabha चालू जातली आनी स्मूथली ती वयतली कित्याक अशें लोकांचो समज जाल्लो आसा सांताक्रुज ग्रामसभा जायना कित्याक ती कितें तरी झगडी जाता ना कितें तरी कन्फ्युजन जाता आनी ती ग्रामसभा ओवर जाता नो दिस सच थिंग्स विल नेवर हॅपन अगेन एंड वी विल नॉट allow to allow such thing to happen because we are already moving the files to the BDO to the director panchayat if required. I have also decided सगळे सांगले माझ्याने सांगले टीमीनी सांगले we will also may also go to the high court to get the directions or the guidelines so that all Gram Sabhas in Goa should work in according to the law. Thank you. तू सांग विलियम तू सांगताले न्हू ते 25,000 चे